आयतारा मया आयोजीत केल्ल्या मुख्यमंत्री एप्रेंटीस उपक्रमाच्या नोंदणी शिबिराक समाधानकारक प्रतिसाद मेळ्ळो. कौशल्य विकास आनी उद्देजकता खात्याच्या सहकार्यान मये भाजप मंडळा वतीन ह्या शिबिराचें आयोजन केलें. आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या उपस्थितीत ह्या शिबिराची सुरवात जाली. ह्या शिबिराक चोडण पंचायतीचे स्वयंपूर्ण मित्र रविशेखर निपाणीकर, मये पंचायतीची स्वयंपूर्ण मित्र पिंकी कुंकळकर हांचे सयत दिलीप शेट आनी दयानंद कारबोटकर हाजीर आशिल्ले. नवयुवक अनएम्प्लॉयड आहा, तांकां एक वर्साची ट्रेनींग ह्या माध्यमांतसून दिवप आनी तांकां समृद्ध करप, ताकी फुडें येणाऱ्या काळांत तांकां खंयच्या तरी एक जॉबाक जी चॅलेंज एक्सेप्ट करची पडटा, ती चुनवती एक्सेप्ट करता आसतना सोंपें जावचें, अशा तरेची ट्रेनींग दिवपाक लागून आयज गोंय राज्यान ही एप्रेंटिसशीप फॉर्म भरपाक लागून आयज लोकां कडेन जाहीर आव्हान केल्लें आहा. ह्या माध्यमांतसून आमच्या गोंयांतले 10,000 ज्यो एप्रेंटिसशीप आयज घेतले, हितून 5,000 भुरग्यांक प्रायवेट सेक्टरान आनी 5,000 भुरग्यांक गव्हर्मेंट सेक्टरान अशें डिविजन करून घातले वतले.